हांवें बऱ्याच जाणांक विचारलें कितें म्हणून. अरे म्हणलें काँग्रेसीचो उमेदवार बाब मोन्सेरात आसा, हाजेर केसी कसल्यो ना काय म्हणून. कसल्यो केसी ना त्यो सांगच्यो. म्हाका सांगल्यो की सगळ्योच केसी तेजेर आसा, सगळीच कलमां ताका लागल्या, एकूय कलम उरूंक ना आनी एकाय पद्दतीची केस उरूंक ना की त्या मोन्सेराताचेर ना. म्हाका दिसता हे दिगंबर घोटाळेबाज जे आसा पळय न्ही ताका हांगासल्यान आमी धांवडून घालपाची गरज आसा. आनी म्हाका दिसता आमच्या सगळ्या कार्यकर्त्यांनी म्हाका दिसता दाखयल्ले आसा की 5 कार्यकर्ते घेऊन जे आयिल्ले आसा पळय न्ही ते समोर. गोंयकाराच्या हातात गोंयचो फुडार, नवे वर्सा काँग्रेस सरकार व स्लोगन घेवन आमी गोंयांत सगळे कडेन भोंवतात. गोंयांत सगळे कडेन आमी सगळे कॉन्स्टिट्युएन्सीनी हांव पावलां. एक लोकांनी निर्धार केल्लो आसा आनी तो निर्धार म्हणजे ह्या खेपेक ह्या इलेक्शनाक बीजेपीचें सरकार परत सत्तेर हाडप ना असो पळोवपाचें ना. कोविडाचो मिसमॅनेजमेंट केलो. म्हाका पयर एक 40 वर्सांचो भुरगो मेळ्ळो खुद्द मुख्यमंत्र्याच्या कॉन्स्टिट्युएन्सी सांखळेक सुर्ला गांवांत. तो म्हाका म्हणून पावलो आपूण रावलां, आपूण चीफ मिनिस्टराकी रावलां, बीजेपीच्या वर्कर्सां रावलां, मतां मागपा येता काय म्हणून. हांव म्हणलें कितें जालें रे बाबा. तर म्हणून पावलो आपलो बापूय आपल्या दोळे मुखार तडफडून मेलो ऑक्सिजन ना म्हणून. गोवा मेडिकल कॉलेज 25 जाण म्हणून पावलो दिसाक. ह्या सरकारान तांच्यो हत्या केल्यो म्हणून पावलो. ते नॉर्मल मरूं ना, दे आर मर्डर्ड बाय द बीजेपी गव्हर्नमेंट फॉर द फेल्युअर टू सप्लाय ऑक्सिजन. ऑक्सिजन सगळे कडल्यान एक आवाज येता की गोंय राज्यांत सत्तेर आशिल्लें हे बीजेपीचे सरकार हे परत सत्तेर येवपाक जायना अशें सगळे प्रजेचे गोंयच्या प्रजेचे म्हणणें आसा की परत नाका आमकां बीजेपीचे सरकार, परत हाडया काँग्रेसचे सरकार. लोक कंपेर करतात 2007-2012 काँग्रेसचे सरकार आशिल्लें. त्या वेळा वयली गोंयची परिस्थिती पळया. बारीक लोकांच्या हातांत पयसो गळटालो.